दिसपट्टी आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 8 तारीख 2024. जो सगलें सांबाळटा. लूक अवेसवोड 12:7. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजलेले आसात, म्हणटोच भिव नाकात. सुकण्यांच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक उंच मोलाची. जायतीं क्रिस्तांव अशें चिंता की देवाक तांची कुयदाद तो तांची परवा करिना आनीक तो हूंय उंच स्वर्गार आसा आनीक ती अशी चिंता की तो तांचें जेन्ना जें प्रॉब्लम आसा पळय तें ताका पडोन गेलें ना. आनीक ती अशी पळय चिंता की तांचे प्रॉब्लमाच्या वेळाचेर तांचे कश्ट येता पळय तेन्ना तो आपल्याचे देव आपलें तोंड पोत्तिता आनी तितून तो कांय उपाय हाडिना. आनीक हांव नको हे कित्याक इतले उशीर कोत्ता आनी असलें पळय चिंतप आसा पळय तें सारकें करूंक जेजू क्रिस्तान अशें लूक अवेसवोड 12:6 अशें म्हटलां. 2 नाण्यांक 5 सुकणीं विकतात न्हय, तरी आसतना तांतले एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजलेले आसात, म्हणटोच भिव नाकात. सुकण्यांच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक उंच मोलाची. जेजू म्हणूंक सोदता पळय कितें ती सुकणीं पळय जीं उणी मोलाचीं आसा पसून तांचे पसून तो कुयदाद घेता. आनीक जाल्यार तुमचें पळय माथ्यार केंस आसा पळय ते पसून ताणें ताचो एक एक नंबर ताका खबर आसा आनी तो तुका विसरोंक ना म्हणटा. एक भयण आसली पळय, ती अशी चिंताली पळय तेजे तोंडाक जायते फावटी ती मुमरां येता म्हणून ताजो घोव ताका तो पसंद करिना. आनीक तें म्हणटा हांव नकळो आतां हांवें कितें करूंक जाय. मागीर तिका देवाचें उतर आनी सोजमीकाय दिली की पळय तूं तुजें जें जिवीत आसा पळय तें चवकशी कर. फुडें तुजे भितर कितें तरी उणें आसा जाल्यार तें सारकें कर. कसलेंय तुजें तर तें प्रॉब्लम जायत, तें धाकटें जावं व्हडतें जावं, तें तूं देवाच्या पांयाशी व्हर, मागणें कर आनीक देव आपल्याच्या वेळाचेर तुका तेजें उतर तुका दितलो. आनीक ताणें तुका रोचलेलो आसा, ताणें तुका तुज्या आपल्याच्या स्वरुपान रोचला. तुका तो आपल्याचें भुरगें कशें तो मानून घेता. देव तुका सांबाळटा, तुजी तो कुयदाद कोत्ता आनीक तो तुजें हें पळय जें प्रॉब्लम आसा पळय तो जरूर तो एक मेरा कोत्तलो. आनीक हें सगळें बारीक देवाक म्हणल्यार हें सगळें बारीक जावन आसा. आयज पर्यंत जायतीं जीं आसात पळय जेन्ना तेंचे कश्टां पासत त्रासां पासत तीं हुस्कें कोतीन आसात, तुमी तुमचो सगळो भार पळय तो जेजूच्या पांयाशी दवरात आनीक दुयेसूं घे आनी ताका आर्गां दिवंक लाय. तें केतलें धाकटें जावं दी ओ व्हडतें प्रॉब्लम तें जावं दी, केतलो व्हडलो दोंगर पासून तुज्या मुखार आसूं दी, सर्वेस्पोर तो थिंगासोर तुज्या जिवितान एक वाट कोत्तलो आनी त्या प्रॉब्लमाक शेवट कोत्तलो. जेरमायाचें पुस्तक अवेसवोड 19 आनीक वड 11 अशें म्हणटा, हांव जाणा पळय म्हजी चीत ना पळय जी तुजे पासत आसा आनीक तीं आसात पळय तुका बरो एक फुडार दिवच्याक, तुज्या वायटाक न्हय तें तुका शांती दिवच्याक आनी एक बरो बोरवोसो दिवच्याक. देवाच्या भुरग्यानो, आयज पर्यंत आमी जाणा आसतलीं की ताणें पळय सगलो हो संवसार रचला आनीक आख्खें ब्रह्मांड रचलां, पूण जाणा जाव तूं उगडास दवर तो तुजो मोगाचो बापूय जावन आसा. ताणें स्वर्ग सोडून संवसारांत आयलो तुका साल्वार करच्या खातीर आनीक तुज्या जिवितान कितें घडटा पळय तें तो सगळें जाणा. तुका तो तुज्या नांवान उलो करता, भियेनाकाय. तो तुज्या जिवितान सगळें तुजें जें आसा पळय तो सांबाळटा आनी तो तुका आशिर्वादीत करता. उगडास दवर, नियाळ कर जेरमाया 29 आनी वड 11. हांव जाणा म्हजी चीत ना पळय जे तुजे विशीं आसा पळय ती शांतेची, तुज्या वायटा पासत न्हय, तुका एक बरो फुडार दिवच्या खातीर. आमेन. सांजचें वाचप, सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास अवेसवोड 30 आनीक 31. सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान अवेसवोड 18 वड 1 ते 18.
सुरज प्रवाचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदां